सध्या आमचे जे गोंयकार हें सप्लाय आयज सकाळीं सुद्दां कांय जाणांनी फोन केल्लो. सो तेंचें म्हणणें आसा की थंय आतां जे कोण जे रावतात थंय तेंचे आतां तसो खंय इश्यूज ना. आतां स्पॉरेडिकली कांय कडांनी एखादी गजाल जर घडटा आसा पूण अजून पर्यंत आमचे गोंयकार ज्या कडांनी आसात त्या कडांनी ते सेफ आसात. कोण हॉटेलान आसतले कोण भोंवून गेल्ले आसत ते हॉटेलान आसत कोण आपल्या कंपार्टमेंटान रावता आसत घरा आसत सगळे सेफ आसात. तशे आतां इश्यूज नाका. जेन्ना सरकारा कडल्यान हेच्या संबंदान तांकां हाडपा खातीर जे प्रयत्न सुरू जातले पळय तेन्ना तांकां फ्लायट सुद्दां म्हाका दिसता 2 दीस जाले फ्लायट चालू आशिल्ले आतां परत बंद जाल्या. सो वराची परिस्थिती प्रमाण ते सगळें घडटलें. पूण सगळे जाण आत्तां तरी आमच्या म्हायती प्रमाण जे आमकां इन्फॉर्मेशन त्या प्रमाण सेफ आसा. पूण गोंयांत कॉन्टॅक्ट केला तेंच्यांनी कोणें करता आमचे करता म्हायती धाडटात आमचे कडेन इन्फॉर्मेशन धाडटात विचारतात आमकां. सो आमी आतां जेन्ना फ्लायट शेड्यूल जातल्यो तेन्ना मागीर ते हळूहळू करता पडटा. पूण पॅनीक बीन जावपाची गरज आसा काय? पॅनीक जावपाची गरज ना अजिबात. तेंचेंय म्हणणें आसा की कुणीच पॅनीक जावचें न्ही. कारण कितें जाता की एक फावट रिपोर्ट्स जे आसा ते अशा पद्दतीन येतात की थंय सिच्युएशन तेंचें आसा पॅनीक करपाचें तशें कांयच ना. तेंचेंय म्हणणें आसा ते अपील करतात आपल्या फॅमिली कडेन ते उलयतात तेंकांय सांगतात कोणूच पॅनीक जावचें.